बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इश्टानो, आम्ही कर्मेलीत याजक तुमकां सोमेस्तांक नमस्कार म्हणटा. आयच्या दिसाच्या देवाच्या उतराच्या नियाळाक कार्मेल प्रेरणाक मोगाचो स्वागत. आज मार्चाची 20 आणि 7 तारीख, प्राचीत काळाचो तिसरो हप्तो बुधवार. आज आमी पयल्या वाचपाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. द्वितीनियम पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 4 पयली वळो आनी उपरांत 5 ते 9. तवळ मैजे लोकां लागीं उलोवन अशें म्हणा लागलो, आनी आतां ए इस्रायेला, तुमी जिवंत उरचे खातीर आनी सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां दिता तो देश तुमी स्वाधीन करचे खातीर हांव तुमकां आज दिता ते कायदे आनी नियम आयका आनी ते पाळा. सर्वेस्परान म्हाका फरमायल्ले प्रमाणे हांव तुमकां कायदे आनी नियम शिकयतां. तुमी स्वाधीन करूंक वेतात त्या देशांत तुमी ते पाळूंक जाय. ते सत्रायेन पाळा आनी अशें तुमची जाणवाय आनी बुदवंतकाय राष्ट्रांक दाखया. ह्या सर्व कायद्या विशयंत आयकून लोक म्हणटलो, हे वर्ते पोरजेक आसलेली जाणवाय आनी शाणेपण हेर खंयचेच पोरजेक ना. आमी सर्वेस्पराक केदाळा उलो मारल्यारय तो आमचे लागींच आसा. सर्वेस्पर आमचो देव, आमी ताका उलो मारतना आमकां तो लागीं आसा तितलो हेर खंयच्या राष्ट्रांक आपले देव लागीं आसात. हांव आज तुमचे मुखार दवरतां त्या सगळ्या धर्मशास्त्राक समासम आसलेलें धर्मशास्त्र आनी नियम हेर खंयच्या व्हड राष्ट्रांक आसात. पूण तूं सत्राय घे आनी जागृत राव. तुज्या दोळ्यांनी देखुल्ल्यो गजाली विसर नाका आनी तूं जिये पर्यंत त्यो तुज्या काळजांतल्यो भायर पडूंक सोडिनाका. त्यो तुज्या भुरग्यांक आनी तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक शिकय. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भावन आनी भयणीनो, थोडे फावटी सेलेब्रिटी म्हळ्यार नावाडीक मनशां, जावं प्रो फिल्म स्टार, हिरो हिरोईन वा क्रिकेट स्टार वा हेर कोणगी व्हडलें काम केल्लो नांव वेल्लो शहराक आयिल्ल्या वेळार, तुमच्या गांवाक आयिल्ल्या वेळार एक फंक्शन आसता. तो कित्याक गी, कांय शॉप ओपनिंगाक गी वा हेर खंयचें प्रोमोट करूंक की तो येता, वय की न्ही. जायते फावटी भांगाराच्यो अंगडी ओपनिंग आसतना हिरोईनांक आपयतात. आनी तशें आयिल्ल्या वेळार कितें करतात गी म्हळ्यार थोडे फावटी त्या शॉपाचे वा FM रेडिओ स्टेशन्स थोडे फावटी कॉम्पिटिशन मांडून हाडटात. ते पयलेंच सांगतात, अळे तुमकां हें सवाल आमी दिता आनी हाचें इनाम कितें म्हळ्यार परवां आमच्या गांवाक असलो एकलो हिरो येता, असलें एकलें हिरोईन येता आनी ताचे लागीं तुमकां
उलोवंक अवकाश करन दिता हांव. त्या देखून सकडांगी आतुराय. आनी कितें जातात, हिरो हिरोईना लागीं उलोवंक मेळटा, एक सेल्फी काडूंक मेळटा, एक ऑटोग्राफ मेळटा, त्या देखून सकडी त्या स्पर्धांत भाग घेतात. ओके, तुमी स्पर्धांत भाग घेतलो म्हूण चिंत्या आनी उपरांत तुमी जिखल्यात आनी आतां तुमी राखोन आसात त्या दिसाक. केदळा तो सेलेब्रिटी, तो नांवाडीक मनीस तुमच्या गांवाक येता, ताच्या हातांत तावन प्रायज मेळटा, वा ताचे लागीं सेल्फी काडूंक मेळटा, वा ताचे लागीं ऑटोग्राफ काडूंक मेळटा, वा ताचे लागीं एक सेकंड काडूंक मेळटा. वय की न्ही? तितलेंच. पूण ती एक खुशी. ताका तुमकां ताचे वट वचोंक सोडटात गी, वा हे घरा ये म्हणून तुका ताका घरा पण हाडूंक जाता गी? ना. सड्ड म्हळ्यार एक सेकंड, एक सेल्फी आनी एक ऑटोग्राफ. तेय खंय स्टेज मुखार न्ही, बघा स्टेजीच्या फाटल्यान जे कितें मेन प्रोग्राम आसा तें जाल्ले उपरांत. आतां त्या सेलेब्रिटीच्या बदलाक जेजूक वा देवाक घाला. जेजू तुमकां अशें पळोवंक मेळ्ळो जाल्यार, उलोवंक मेळ्ळो जाल्यार तो केवल एका मिनटाक मात्र न्ही, काल एक सेकंड दिवच्याक, सेल्फी काडच्याक, ताचे एक ऑटोग्राफ घेवच्याक मात्र न्ही. बदलाक तो तुमकां मोगान आरायतलो, तुज्या दोळ्यांकच पळोवन तुजे लागीं उलयतलो आनी मरता म्हणसर तो अनुभव तुमचे तावन काडूंक वचना तितलो ग्रेस्त अनुभव तो करतलो. कित्याक हें गडीत हांव सांगते आसा. भवन आनी भयणीनो, आयच्या वाचपांत ती मोइजेन सांगलेलीं उतरां आसात पळया, ती उतरां इस्रायल पोरजेचें स्टेटस म्हणजे देवा मुखार आनी उरिल्ल्या राष्ट्रा मुखार तांचें स्थान मान खंयचें गी म्हणून दाखयतात. कळ्ळें गे तुमकां? उरिल्ल्या राष्ट्रांक कंपेर करतना इस्रायल पोरजेचें स्थान मान कितें गी म्हणून मोइजे आयच्या वाचपांत आमकां सांग लागलो. पळया, 40 वर्सां पयन करून इजिप्ताच्या गुलामपणांत सुटका जोडलेले उपरांत 40 वर्सां पयन करून आतां इस्रायल पोरजा बसयल्ल्या गांवाक रिगोंक आयती जाल्या, बॉर्डर लागीं पावल्या, गेटी लागीं येवन पावल्या. आनी तशें म्हणटाना तांचे भोंवतणी जायते दुसरे राष्ट्र आसले. आतां आमी भारत म्हणटाना कशें भारताच्या भोंवतणी दुसरे राष्ट्र आसात गे, तशेंच बसयल्लो तो कानान गांव म्हणटाना ताचे भोंवतणी दुसरे गांव आसले आनी त्या गांवांनी जायते देव आसले. देव, पावसाक एक देव, वताक एक देव, पयशांक एक देव, ग्रेस्तकायेक एक देव, भलायकेक एक देव, हर एकाक एक एक देव. पूण मोइजे म्हणटा आमच्या देवाक हे खंयचेय देव समासम न्हय, समासम न्हय. आमकां एक स्पेशल देव आसा. तेंच आमी म्हळें पळया, त्या सेलेब्रिटी लागीं आमकां कितलो अवकाश मेळटा, केवल एक सेकंड दिवंक, एक सेल्फी काडूंक आनी एक ऑटोग्राफ काडूंक, तितलेंच. चड म्हळ्यार 2 मिनटां. पूण जेजू आमकां मेळ्ळो जाल्यार तो सदांच आमचे संगी
रावोंक शेता हांवें म्हळें आमकां आरावंकू आमकां पोटलून दवरूंकू आमकां केस दिवंकू आमचो मोग करूंक तो आमकां मेळटा. तितलें एक क्लोज रिलेशनशीप देव आनी इस्रायला मदें. त्या देखून तो म्हणटा पळया, आमी सर्वेस्पराक केदाळा उलो मारल्यार तो आमच्या लागींच आसा. आमचो देव आमी ताका उलो मारतना आमकां तो लागीं आसा तितलो हेर खंयच्या राष्ट्रांक आपले देव लागीं आसात. पळय तांकांय तांचे तांचे देव आसात, पूण आमकां आमचो देव लागीं आसचे तितलें तांचो देव तांकां लागीं ना. तें जावन आसा स्पेशल स्टेटस. इस्रायल पोरजेक म्हणजे आपल्या पोरजेक सोडोवचे खातीर खंयचो देव इतली आजापां करतलो? केवल अब्रामाचो, इजाकाचो, जाकोबाचो देव, सर्वेस्पोर देव. खंयचो देव आपणाच्या लोकांक सोडवून दिवंक आपणाचो जीव अर्पीत? खंयचो देव फातरांतावन उदक आनी आकाशांतावन मान्ना धाडीत? खंयचो देव आपणाच्या लोकांची हर एकल्याची नांवां आपणाच्या ताळव्या हाताचेर खांतयत? पळया, त्या देखून मोईजे म्हणटा, सत्राय घेया आनी जागृत रावा, तुमच्या दोळ्यांनी देखुल्ल्यो गजाली विसर नाकात. पळया, तुमी देवाक एक स्पेशल पोरजा, एक स्पेशल स्टेटस, स्पेशल स्टेटस आनी तसलें स्थानमान तसलें स्टेटस दुसऱ्या कोणाकी मेळोंक ना. आनी तुमकां आसचे तितलो देव लागीं दुसऱ्या कोणायकी ना, तांचो देव तितलो लागीं ना. त्या देखून हें सक्कट तुमी विसरूंक नजो. तुमचें स्टेटस, तुमकां लागीं आसचो देव, तुमकां सोडोवचे खातीर ताणें काडलेले कश्ट, त्याग, सॅक्रिफीस हें तुमी विसरूंक नजो. तूं जिये पर्यंत त्यो तुज्या काळजांत भायर पडोवंक सोडिनाका. केदिंकच विसर नाका मात्र न्ही, तें तुज्या भुरग्यांक आनी तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक शिकय. देवान तुका दिल्ल्या बेसां विशयंत, देवान तुवें जोडल्या मोगा विशयंत पयलें तुज्या भुरग्यांक सांग, उपरांत धर्म प्रचार. पयलें तुज्या कुटुंबाच्यांक सांग, तांकां भावार्थांत वाडय, तांचो भावार्थ गूण कर. तसलें कमिटमेंट, तसलें एक फेथफुलनेस आमच्या देवाचें. तर मुखार भोवन आनी भयणो, हो नियाळ आयकल्ले उपरांत वा आज मागण्यार वेळ करसीत आसतना खंयच्या सर्व संगतींनी, संदर्भांनी देव म्हज्या जिवितांत घुसला. कशें हांवें म्हज्या जिवितांत खंयच्या सर्व संदर्भांनी ताचो अनुभव केला, हाची एक आमी लिस्ट करया. कशें वैयक्तीक रितीन पर्सनल एक्सपिरियन्स ताचो आमी जोडला. बरोवया. बरोवन ल्हानशा चिटीर बरोवन आमी पाशार जावनच्या जाग्यार घालया. जावं पुरो म्हज्या रुमाच्या डोरार, वा कुजनांत फ्रिज्जा वयर, वा हांवें बसच्या मेजार. आनी ह्यो काणयो, ह्यो घडितां तो देवाचो मोग नियाळूंक, कशें ताणें म्हाका राखलें, कशें म्हाका ताणें सांबाळलें, कशें ताचो मोग म्हाका दिलो, हें आमच्या मोतीक हाडया. आनी उपरांत तीं घडितां, ते संदर्भ आमच्या भुरग्यां लागीं आज आमी वांटून घेवया.
आमी वांटून घेवचे मुखांत्र न्ही मात्र आमचो भावार्थ गूण जाता तांकांय तांच्या भावार्थान वाडोवंक आमी आदार जाता. करियांगी होमवर्क आज प्रार्थुया. भोवनो नी भणिनो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे सिसिलिया लसरादो मंगळूर, मॅथ्यू पुतिया परंपिल, कारिन सियोना कार्डोजा संतेकट्टे जल्मचो दिवस संभ्रमतात. तुमचे सुमेस्तांची नांवी तांकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वाद आमी तांचेर मागया. ह्या सांगता परिक्षे बरयतल्या भुरग्यां पासोतू आमी मागया. बरें काम सोदतल्या तरणाट्या पासोतू, कामांत भद्रती नासतना देदेस्पोर जाल्ल्या आमच्या भाव भयणी पासोतू, परगांवांत वावर करतल्या आमच्या कुटुंबाच्या सन्या पासोतू, बरी सैरीक सोदून आसच्या तरणाट्या पासोतू, भुरग्याच्या देणे मागून आसच्या खासदारी जोड्यां पासोतू. जायत्या जाणांनी सांगलां की फादर हांव गर्भेस्त आसा पूण दाखतेर म्हणटा भुरग्याची मुवमेंट ना म्हूण, हार्ट बीट ना म्हूण. असल्या भुरग्यां पासत आमी मागया, असल्या काजरी जोड्यां पासत आमी मागया. आमचे थोडे भाव आनी भयणी हुशार नासतना, भलायकी बरी नासतना ICUंत आसात, खटल्यार आसात, थोडी मरणाच्या तणीर आसात. हे सोमेस्तांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. फस्का पेस्ता उपरांत आमच्या कुटुंबांत जायतीं कार्यक्रमां जावची आसात. काजर, वोडदो, रोस, जुबलेव म्हणून पयलो कुमगार, ह्या सगळ्यांचेर देवाचे आशिर्वाद आमी मागया. हो नियाळ आयकतल्या, हेरांक धाडटल्या, ह्या मिसावान भागीदार जाल्ल्या, सर रितींनी आमकां आदार दितल्या सगळ्यांचो आमी उडास काडया. सर्गींचे बापा, तूं आमचो मोगाळ देव, सदांच आमचे लागीं आसो, आमकां पावसो, मोगान सांबाळचो, गोपांत आरावचो देव. तुजो मोग साकरल्यो त्यो घडयो सदांच आमच्या मोतीन जिरोवंक, त्यो नियाळोवंक आनी त्यो हेरांक शिकोवंक आमकां बरें म्हूण दी. तुज्या मोगात हांव केदींच पयस वचनासतना लागीं रावंक आमकां तूं फावो कर. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229. तुमची कांय मागण्याची ते संवासात जाल्यार वा हो नियाळ तुमकां सीदा म्हजे तावन आदल्या दिसात तुमकां जाय म्हणून जोडीचें म्हूण मोन आसा जाल्यार तुमचें नांव आनी गांव म्हज्या नंबराक वॉट्सॅप करा. परत्यान म्हजे नंबर सांगता 9481263229. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.